जबरनीनन बावनो जन्ना आमी जेजूच्या एकवटान रावतां तेन्ना ताका ओ संघर्ष म्हणजे ऑपोजिशन मेळ्ळे ते भशेन आमकांय मेळटले. आमी कुठे कांयच म्हणना जायत, कांयच करिना जायत, पूण आमचें जिवितूच पळोवन जेजूचें जिवीत आमचें सगळें आसा ते भशेन आमी जियेत तर जाल्यार आमकांय तेच भशेन ते कितें ना कितें घाराणें घालून आमकां भायर काडून उडून अशें सोदतले. तर असल्या स्थितीन आमी भियोंक फावना. तांकां आनी आमकांय देवान सुटका दिलेली आसा. सगळ्या जाणांक देव आपणाशी आपणावंक सोदता. आनी तर हे असले प्रसंग घडले की ना मागीर तो आमचे उद्देशी तांकांय सुटका सोडून दितलो. आनी ताका लागून आमी असले सगळें घडलें की ना जेजून आमकां कितें सांगलां जे तुमकां हे भाशेन कोत्ता तांचे पासून तुमी मागोंक जाय. कित्याक ते आतां आपले वस्तूंक न्हय आपलेपणांत आसात, ताका लागून देवच तांचे सोबे वावुरता आनी जेजूक तो वायट करूंक सोदता. म्हणजे आदी ते भाशेन घडलेले जेन्ना सरकार आज बडव्यांनी देवाक नाकारलो आनी हे भशेन पोरी ते म्हणलें तूं नॉर्कांत गेले ते भशेन ते आतांय सगळ्या जाणांक आपल्या बरोबर नॉर्कांत व्हरूंक सोदतात. तर देवा आड ते आजून आसात आनी हे पोरी ह्या संवसारांत हे आमी अणभवता. तर म्हज्या भयणीन भावान पावलून आमकां कितें सांगलां जाणें जेजून आमकां सगळें फावो केल्लें आसा. हातूंतली ताणें पातकांतली आमकां ताणें देंवचाराच्या चोपक्यांतली ताणें आमकां सुटका दिलेली आसा. तर आमी कितें करूंक जाय? फकत ताचेर बावाड धरूंक जाय. वय जेजून म्हाका सुटका दिल्या म्हणून हांव ताका चिटकोन रावंक जाय. असले प्रसंग आयले की ना ह्या आमच्या भावांक जे जेजूट पाद्री आसले भाग्यवान फ्रांसिसाचे वर्दींतले आनी आमी जेजूट पाद्री ते मिशनार कशे पयले सगळ्या संवसाराक गेले आनी तांकां इतलें वायट केलें पूण ते तांकां फकत बरें करीत आसले. ते भाशेन ताणें आपलें जिवीत सारलें आनी आपलें रगत थंयसर वाजयलें. आतां ह्या मागण्यांतल्यान आमी पळयलां कशे भाशेन ताणें ते भुंयेर आपलें उतर आनी आपलें जिवीत आनी आपलें रगत वारयलें. एकल्याक असोच बरोच मार दिल्लो इजॅक म्हणटा पळय ताका आयजक जोग ताका इतलो मार दिलो ताचे सगळे बोटां बोटां कातरलेली. ताका परतून फ्रांसाक धाडलो मातसो बरो जावन परतून म्हणजे थंयसरूच रावच्याक परतून येवपाक न्हय पूण तो म्हणूंक लागलो म्हाका परतून वचोंक जाय. ते म्हणलें ते तुका मारतले ते मारूं कितें जावं. परतून गेलो आनी ताका थंयसर मागीर मारून उडयलो. खूब त्रास दिले बेश्टे मारूंक ना ताका. इतलें पिडा पीड इतलें दूख इतलें कोश तांकां सोंसचें पडलें पूण ते सुखुशेन ह्या लोकां पासून ताणें आपलें जिवीत वारयलें. जेजूच्या कश्टांत ताणें भाग घेतलो आनी हे पुरी जेजू तांचे वरवीं तांकां सुटका सोडून दितालो. आतां आमी हांवें म्हणलां ते प्रमाणे आमी थंयसर घडीक मिशनार कशें वेचिना. हांगसरूच रावता पळय थंयसरूच आमी जेजूच्या एकवटान रावन आमी धाकटी धाकटी वस्तू नाका जाल्ल्यो कोत्ता आनी म्हणटा तेन्ना आमी जेजूच्या एकवटान रावन तांचे पासत मागोंक जाय आनी तांकां आमी जेजूच्या ताब्यांत करूंक जाय. हे पोरी जेजूचो वावर आमी फुडें वतले. हांव तर आमी हे पोरी मागण्यांत रावया. ही गोठाय आमकां जाय सोट करून त्या त्या वेळार आमी पोत्तून जेजूशी रावपाक ती आमकां संदी मेळच्याक आमी सदांच मागण्यांत रावंक जाय. आनी हांवें तुमकां म्हणलां रातचें पळय आमची जेम आसा ती आमी मागणें कशें करूंक जाय. सगळ्या सांत भक्तांनी केलेलें आसा. कित्याक जेजून आमकां हो नमुनो जावन दाखयलेलें आसा तो तेच भशेन आपल्या जिवितान रातचो बापायच्या एकवटान रावतालो. रातभर मागीर बाप ताचे सोबे आसलेलो. सकाळीं उठलो की ना तो बापाच्या एकवटान रावन दीसभर मागीर तो अशें म्हणटालो तुमी तर म्हाका पळयतात म्हाका न्हय तुमी बापाक पळयतात. म्हजी उतरां म्हजी न्हय बापाची, म्हज्यो कोरण्यो म्हज्यो न्हय पूण बापाच्यो. आनी थंयसर कितें म्हणलेलें आसा ह्यो सगळ्यो बऱ्यो वस्तू आमी पळयता तेन्ना आमी देवा बापाक मोहिमा दिवंक जाय. हे आमी केलां म्हणून न्हय ना बरी वस्तू फकत देव कोत्ता आनी ताका लागून खूब जाणां आमी ते भाशेन जियेता.
तर आमी देवा कारकां दीत रावया आनी सगळें पासत आमी सदांच सगळो वेळ मागत रावया. सगळीं जाणां आमच्या आतोशे उमटेन दवरया, दोळे बंद करून प्रत्येक संस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता. जशे भशेन एक आणयेंत उदक घातलें म्हणटकच सकल थंय वयर भरोन येता, तेच भशेन जेजून आमी पांयांची बोट आसा तिचो तान तकली मेरेन भरोन येता कुडींत मनांत ओतम्यान. सगळें आमचें सगळें आसा तितलें ह्या बागांनी जेजू सगळें आसा. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान भायर काडीत तर आमकां तातूंतली तो सुटका दिता, कित्याक आमच्यान हे परी करूंक जायना. फकत ताणेन आपल्या रोगतान आमकां सुटका दिल्ली आसा, तो ताचो फायदो घेवंक जाय आमी. ताणेन आमकां सुटका दिल्ली आसा ते परी आमी जिवंक जाय. कुमसाराक वता पूण तींच पोत्तून पोत्तून आमी पातकां केल्या म्हणून सांगता ना. एक पाटी आमकां पातक बोक्षिल्लें म्हणटत तें ताणें सारकें बोक्षिल्लें आसा. आमच्यो आठवणी त्यो आमकां तांतून दवरतात. त्यो पर्यंत आमी जेजूचे ताब्यांत करून ताचें सवें आमी जिवंक जाय. जेजून आमकां म्हणलां पातक आनी पोत्तून करिनाकात, पूण ताचे फुडें पावलां मारून तुमचें जिवीत म्हज्या एकवटान जियात.